भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं ताचे संगे रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो तुझे आनी म्हजे आमचे हर एकल्याचें जिवीत देवाच्या दोळ्या मुखार तशेंच आमच्या दोळ्या मुखारय सोडून दवरलेले बरी आसा देव तूं कोण म्हणलें जाणा आनी हांव कोण म्हणलें हांवूय जाणा वैगिनी देखून आमच्या जिवितांत आमी कितले विश्वासी रावले हांव म्हणलें सवाल आज आमकां विचारया विश्वासी देवाक विश्वासी पेल्याक मात्र न्ही विश्वासी आमच्या जिवितांतल्या समर्पणाक म्हळ्यार घोव कितलो विश्वासी बायलेक आनी बायल कितली विश्वासी घोवाक भुरगीं कितली विश्वासी आवय बापायक आनी आवय बापाय कितली विश्वासी भुरग्यांक मात न्ही काम करच्या जाग्यार वावर करच्या जाग्यार आमी कामांत कितले विश्वासी कितले प्रामाणीक कितले नितीवंत म्हणलें आमकां विचारया ते विश्वासपणांत आमी देवा मुखार आनी पेल्या मुखार खरेंच सुकल्या तर तें पाताक म्हणलें वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसर वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करप प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची एक आकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना
देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळा बापा, जसो तूं विश्वासी आणि तशेंच तुज्या सारक्या जेन्ना सुरपाचे जावन रचलेले आमी सदांच तुका विश्वासी रावून प्रामाणीकपणान जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. जकोबाच्या पत्रांतले अवसर 5:9-12 पर्यंत. लेटर ऑफ जॅकोब वर्स 5:9-12. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात. मनशार जाल्यार तुमचीच जर्ती जातली. पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्या सरशी उबो आसा. भावा भयणीनो, समयाचे नावे उलयल्या प्रवाद्यांनी कश्टामध्ये दाखयलेले सस्निकायेक देख घेया. सस्निकायेन सस्ता ते मनीस निजायकी बगी म्हूण आमी म्हणटा. योबाच्या सस्निकाये विशयान तुमी आयकला आनी सरस्परचो शेवट कितें आसलो म्हणून पळयला. कित्याक सरस्पर दयाल आनी काकुलदार. पूण सकडा प्रासड म्हज्या भाव भयणीनो, सपत घाली नाकात. सर्गाच्या नांवान सर्गाच्यान जावं पृथ्वेच्यान जावं हेर कसल्याच्यांनी सपत घालचोच न्हय. वय जाल्यार हय म्हणा, न्हय जाल्यार न्हय म्हणा, ना तर तुमी जरतेक सपडतल्यात. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सनातना भक्तीने आता. तुझे नियमा पूर्वे हांव पाळटा. तुझे उपादेश हांव ते पातेता. सोम्यान सोमो करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळी 1-12 पर्यंत. लग्न बांध मोठे विशांत शिकवून जेजू थंयतावन बायसरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवय प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फारीजेव ताचे सशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, मैजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या आसराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून मैजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयांत जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता
तो आपले बैले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. देवान जोडिलां तें मोनेस मोडिना जावं. देवाचे उतार ऐकून देवाक तशेंच एकामेका पेल्याक विश्वासी रावंक खुशी वाटतले. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, बायल गोवाक म्हणटा आज ऑफिसांतून वेग्गी पाटी ये. तूं वेग्गी पाटी आयल्यार हांव तुका BJP सिंबल दवरून स्वागत करता. वेग्गी पाटी आयल्यार आज तुका BJP सिंबल दिवन स्वागत करता. म्हळ्यार अर्थ फूल दिवन स्वागत करता. वेलकम आयल्यार काँग्रेस सिंबल दिवन तुका हांव स्वागत करता. वेलकम आयल्यार काँग्रेस सिंबल दिवन तुका आनीकी चड वेलकम राती आयल्यार आपाचो सिंबल घेवन हांव तुका स्वागत करता. म्हळ्यार सरनी कुंट्यान. आनी आज हें नासतना खंय वचून पाल्या म्हण येशी तर CPMाचो सिंबल कान घेवन हांव तुका सोदून येता म्हणाली. CPMाचो सिंबल कितें बरें समजता तुमकां. वेग्गी आयल्यार BJPचो सिंबल कितें फूल. आनी वेलकम आयल्यार काँग्रेसाचो सिंबल म्हणजे ताप्पाड. आनी चड वेलकम आयल्यार आम आदमीचो सिंबल कितें ती सारनी कुंटो. आज हें नासतना खंय वचून फाल्यां आयल्यार मस्त अर्थ आसा न्ही कितें. गो बायलेसो गुलाम. बायल गोवाची धनीन. बरें करून शिकोवन येदोळूच दिल्या बाबा स्टॅनीन. पूण तिसू शिकोवन हांव मुखारसून वरिना भियेनाकात. पूण परत काजार जाल्ली वकाल न्हू रंग आसात आमचो भाव मॅक्सी आनी ताची देवान विसरून काडून ताका दिल्ली पोतीन. कालसा राती येताना हांव तांकां पळोवन म्हाका अमिताभ बच्चन उडास आयलो. जिसकी बीबी छोटी है उसका बड़ा नाम है. गोद में बिठाओ बच्चे का क्या. आमी सकट पळोवन तशें मॅक्सी तूं आनी तुमी बेजार करिनाकात. थोड्यांनी चिंतलें की मॅक्सी खंय भुरग्याक घेवन आयला आगी. आमी उक्त्यान उलया कित्याक म्हळ्यार. पूण इतलें बरें आमी उलयल्या उपरांत आज सकाळीं नश्ट करतना सकट नश्ट करून गेल्ल्या उपरांत हांव आनी भयण डॉटी आज ह्या भयणीक ती मोटवी म्हणून कितल्या जाणांनी तिरस्कार केल्लो. ह्या भावाक तो दुबळो म्हणून कितल्या जाणांनी तिरस्कार केल्लो. ह्या ताका प्रायज जाल्या म्हणून कोणी ताका चेडू दिवंक फाटीं सरतलें जावं पुरो. ह्या चेडू मोटवें म्हणून ताका कोणाकी ओडोलताना हांव सांगलां 8 जाण ताका पळोवंक आयिल्ले निबान दिवन ताका सोडून गेल्ले वय मू. संवसारी मनीस अशेंत चिंता जावं पुरो. आमी तामोशा कशें चिंतलें पूण गुंडाळ्याचो अर्थ तांतू आसा. आज कित्याक गी आयच्या दिसांत यस देवाच्या उतरां खातीर तांकां दोगांकी चिकमंगळूर तावन हांगा हाडून पावयलां देवान. देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. पूण पयलें मोडटा कोण. देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं पयलें मोडटा कोण. मोडूंक पळयता कोण. आदाम आनी येवेसो एकवट कोणें मोडुल्लो. सैतानाचें काम तें. पयलें आमी चिंतीचे आदल्या आपत्यांत हांवें शिकोवन दितना तुजें म्हजें आमचें झूज मनशा विरोध न्ही. तुजें आनी म्हजें आमचें झूज अंतराळा वयल्या वाचती वळ एफेसकारां पयल्या पत्रांत 6:12 Ephesians chapter 6:12. आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही. अंतराळार आकाशार असलेल्या अधिकार चलयतल्या
आणि अधिपती विरोध त्या अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या अंधकारीस काळोखी संसाराच्या राज्यत्वा काळोख म्हणल्या संसारांत राज करतल्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध प्रभुत्वा विरोध तुझे म्हणजे आमचे देवाच्या भुरग्याने हे सांगत आसचें देवसराक तोडवंक जायना भाव भयणी. देव कितें कशी व्हरता उडवली बाबा अष्टायनीन तो उल्लेख केलो उत्पत्ती ग्रंथ वस्तू 2:18 देवाची कुशी कितें आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरासचे बरे नाही. देव कितें कशी व्हरता आमी एकवटांत हबागी कितले बाबा भाशेन एकवटान जियेवचे हबागी कितले बाबा भाशेन एकवटान जेन्ना तुजो म्हजो आमचो एकवट तुटता जावं देवा कडेन जावं तुज्या जिने सांगातिनी कडेन जावं तुज्या भावा भयणी कडेन या पेल्या कडेन देवसराचें काम तें देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमचो आसलो एकवट कोणें मोडला जाल्यार तो देवसराचो हात आसा हे वेगनाडिल्लें कोणें हे वेगनाडिल्लें कोणें सरपान न्ही सरपाच्या रुपार आदामाक नाडिल्लें कोणें एवे न्ही एवेच्या रुपार आसा बाज जाणांक सत कळीत ना एवेन आदामाक नडचें आसलें जाल्यार सरपान एवेक नडच्या पयलेंच येव नडती आसली. ह्या एवेक सरपान नडच्या पयलेंच सोरोप नातलें गी जीव दाळे नातले की भूमी वैकटान देवा सोर ताचे रस ना रसलिंगी ना देखून आज हांगा आसले हर एकल्यानी साजे तुजो एकवट तुटयला कोणें तुजो विश्वास कोणें भंगयला या तुका विश्वासघात करूंक कोण कारण म्हणलें आज आमकां विचारया. आमच्या संबंधांत विश्वासघात असलो बरो संबंध तुवें आमी होगडोवच्यात विश्वासघात देखून सभारपटी आमी दुरसाता सभारपटी आमी दुसरी दुसरी कारणां दिता पण आज सारकें जाणा जावया. आयच्या शुभ वर्तमान मारिपात मार्काचो शुभ वर्तमान हांव स्वर्धा आवळ 1:12 वयर कितें बरयलां लग्न बांद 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 म्हळ्यार कितें तुटय न्ही सुटय न्ही बांद म्हणजे एका कंतरांत आसा न्ही तुमी आयका मोगासो बांद तुवें बांदलोय सर्गीसो वैभव तुवें जोडलोय मोगासो बांद तुवें बांदलोय सर्गीसो वैभव तुवें जोडलोय ये तूं मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग मोज्या काळजान येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग मोज्या काळजान आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या वयर कितें बरयलां लग्न बांद मोठच्या विशयान शिकोवन आतां लग्न बांद काजराचो बांद कुटुंबाचो बांद मोठच्या विशयांत शिकोवन लग्न बांद लग्नांत कितें जाता दादल्यान एक सुरें आसचें बरें न्ही ताका सांगातीन जावन देवान स्त्रीक रचलें आनी तांकां देखून बांद सुटय या तुटय न्ही बांद पासांतले सुटय पण बांदले संबंधांत बांदून दवरलें तुटय नाका. आतां कसो तुटता कोण तुटयता आयकुया मुखार. जेजू थंयतावन भायर सर जुदेया प्रांतांत आनी योर्दा न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले. खंय जेजू येता थंयसर लोक ताच्या फाटल्यान वेता. कित्याक वेता खावंक या जेवंक शिकोवन आयकोंक येता. आतां तुमी हांगासर कित्याक आयल्यात
खाऊंक जेवंगी जेवण फाल्यां आसा दनपारां बी नाकात कुटुंबा जेवण आसा सोम्याचें जेवण अरे का शुक्रार सोनवार आसा आबा आतां थोड्यांक इल्लो जीव भरलो फाल्यां हांगा सोम्याचें जेवणी आसा सांगाता कुटुंबाचें जेवणी आसा म्हणटा थोड्यांक इल्लो जीव भरलो पूण तुमी त्या खातीर येनात करता तुमकां आज जेवण आसा म्हण सांगलां आज जेवण ना जाल्यार तुमी आयल्यात कोणाच्या जेवणाक सोम्या भुखेन आमी आय तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आय खंयच्या जेवणाक तुमी आयल्यात सोम्याच्या जेवणाक वय मू सोम्याचें जेवण कितें सर्गींचें मान्ना आनी तें कितें देवाचें जिवीत दिवचें सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें ह्या खाणाक सोदून आयल्यात वय मू वय की न्ही आमी वस्तां जुवांच्या वांजेलांत वचो 6 वोळ 20 आनी 7 नासवच्या खाणा खातीर तुमी आशे नाकात म्हणटा जेजू वय मू जुवां 6 वर्स 27 नास जाता तसल्या काना खातीर नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावरचे तुम्ही नाही वावुरचे न्ही बगार वावरा वावुरा तुम्ही सासणीक जिणेक बळटा तसल्या काना देखून खातीर तुजो मुजो आमचो वावरी जायची त्या खातीर वडोल बाबा स्टॅनीन बऱ्यान सांगलें 25 वर्सां तो दिसपट्ट्याक रासा खातीर वावरतालो वय मू 25 वर्सां म्हळ्यार सत नेना आसतना देवाचे उतार ताका आयकोंक थंय भाग नासतना तो दिसपट्ट्याक रास खातीर वावरतालो पूण 5 वर्सां जावन तो वावरता कुटुंबा सांगाता घेवन वावरता डॉटेक घेवन बरी सांगाता घेवन वावरता खंयच्या खाना खातीर खंयच्या खाना खातीर काल एका बाबाचे म्हाका फोन संजेर फादर म्हाका सेवा दिवंक जाय नांव सांगलें हांवें सांगलें तूं रेतीरेक येता रेतीरेक हांव येता तुका कसली सेवा दिवंक जाय म्हण विचारलें न्ही म्हाका मस्त रीण आसा रीण आसा जाल्यार तूं कशी सेवा दिताय तूं काम सोदून आसाय सारकें समजून घेया म्हाका मस्त रीण आसा म्हणल्यार असो अर्थ कितें तूं हांगा येवंक सेवा दी सेवा न्ही ती हांगा येवन काम कर ना इल्लें सांबाळ जोडून रीण फारीक करूंक पडटा ती सेवा न्ही आनी कोणी अशें सेवेंत आसून तशें हांगा करता जाल्यार ती सेवा जायना दिसपट्ट्याक रास खातीर तो 25 वर्सां तें करनासलो पूण ह्या फाटल्या 5 वर्सां जावन हांगा सेवा करनासा तो म्हूण न्ही हेर भाव भयणी हांगा तांच्या दिसपट्ट्याक रासा खातीर न्ही हांगा म्हज्या सांगता कोणूच ना तांच्या दिसपट्ट्याक रासा खातीर हांगा सेवा दिवनासले ह्या काम करनासले कोणूच ना एकलोय ना एकलोय ना जाणात कितें तुमी कित्याक दिसपट्ट्याक रासा खातीर सेवा करची जाल्यार ही पळय इतलें शिकलें ट्रिपल ग्रॅज्युएशन आनी व्हडलो MBBS MD केल्ली हांगा येतात गे हें गरजेचें आज तुज्या म्हज्या आमच्या सेवेंत कितले विश्वासीपण आसा म्हणलें गरजेचें कितें वाचलें तुवें नास जाता तसल्या काना खातीर नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावरचे तुम्ही नाही वावुरचे न्ही बगार वावरा वावुरा तुम्ही सासणीक जिणेक बळटा तसल्या काना खातीर ससनीक जिने बालचें कान कितें आतां म्हळें सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आय ससनीक जिविता बालचें कान कितें जावन आसा कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सासनीक जिवीत मेळटलें जो सांजेला वचो 11 आनी ओळ 25 हांव सो जीव आनी जिवंतपण म्हाका सत मानता तो पळय आयका जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 जेजून तिका सांगले जेजून तिका सांगलें हांवूच पुना हांवूच जिवंतपण पुनर जिवंतपण आनी जीव हांवूच जीव जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता तो मोरत जाल्यार जियेतलो ससनाचें जिवीत आसा जेजू तें म्हणजे जेजूच्या उतरांत देखून त्या काणा खातीर तुमी वावुरसे त्या जिविता खातीर आमी जियेसे देखून आतां फाटी हे शुभ वर्तमानेक लोक येतलो कित्याक हरी हरीनी जेजूक सोदून हें काण सोदून हांवें सांगलां तुमकां ह्या काणा खातीर आतां हांवें हांगा मिस सुरजोवच्या पयलें हांवें तुमकां हांगा वाचून सांगलें कोण खंय खंय जावन आयल्यात म्हण तुमकां इल्लें तरी कळ्ळें की ना खंयतल्या पयस जावन आयलें गोंयांत 5 जाणां ती आयल्यात
मध्यान रात्री पावता म्हळ्यार आमी मध्यान रात्री उठून कोणी आता फाल्यां मागीर रितीर आसा आनी सकाळीं 5 वरां भितर पावो म्हणटा 5 वरां पावली काल संजेर पावता म्हणून काल 8 वरां भितर पावली चिकमंगळूर तो देखून आज भाव भयणी न्हू पयस पयस तोंड कित्याक येतात हांवें सांगलां तुमकां आमोसाच्या बुकांत आवाज 8:11 Amos chapter 8 verse 11 येतले दीस आयल्यात ते दीस लोक भुकेला लोक तानेला कोणाक कित्याक एक Amos chapter 8 verse 11 वय येतले दीस उलयता तो सरस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो देशाचेर दुकोर न्ही दुकरांक सोदून वचनाकात ते दाळ लोक दुकरांक या बकऱ्यांक या पाड्यांक रेड्यांक या कुंकडांक कोंब्यांक कोंबयेंक सोदून वचनात भियेनाकात देशाचेर दुकोळ पडटलो लोक बुकेतलो पूण जेवणाक नाही खाणाक नाही लोक तानेतलो पूण उदकाक नाही बगार सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक लोक तानेतलो बुकेतलो दर्या तावन दर्या पर्यंत नेंगी खंय तावन हांगा कलंगूट तावन आयल्या ती दर्या तावन हांगा मालपे बीच उतरोन हांगा यजमाडी बीच उतरोन हांगासर आयल्यात मुल्की बिचाक कोण आमचे गोंयकार भाव भयणी दर्याच्या एका पोंतावन तावन लोकोन वेतली ही लोकोन येवनात बरें बाले नोकारार आयल्यात कांय इल्ली जेम काडून आयल्यान जावं किपरो सकाळीं केदाळ बाय सकाळीं पावल्यान तर राती बाय सरल्यात सकाळीं 5 वरां पावचे जाल्यार गोंयांत तावन 6 वरांची वाट म्हणटाना सोमा पाटीं वचा वॉच पाटींग करा वॉच म्हळ्यार कांटे वचांतले कांटेल्ले पाटी 6 वरांक गुंडेला केदाळ जाता इकरांक बाय सरल्यान बुकाटेर न्हिदोन आसलो नातवाक म्हळ्यार की पळय रे वॉच दिसना आबाक तिके वरां सांग रे पुता म्हणून वरां सांग रे पुता ना म्हणटाना म्हाका वरां पळोवंक येनात म्हणालो खंय नात वच रे व्हडलो कांटो आनी धाकटो कांटो खंय आसा पळय म्हणालो खंय नातू पळोवन येता आमी धांवलो आयलो वाटी व्हडलो कांटो आनी धाकटो कांटो खंय आसात रे म्हण जाताना दोनी ओच्या भितर आसात म्हणालो व्हडलो कांटो धाकटो कांटो दोनी ओच्या भितरूच आसात म्हणालो संवसारी गजाली अश्यो संवसारी जानवे अशी नेंगी हें सांगता तुमकां बरें समजता पूण ह्यो जानवांच्यो सांगण्यो ह्या आत्मीक संगती विशयान जानवाय दितना लोकांक समजना येतले लोक खंय तावन येतले दर्याच्या एका पंथांतल्यान आनी एका पंथांत येतले लोकोन येतले उत्तर येतावन उदेंती पर्यंत उत्तर येतावन काश्मीरांत कन्याकुमारी पर्यंत ती भोंवतेली सर्वेस्पराची उतर ती सोदतेली दरी पूण ते तांकां मेळचे ना तें पयलें वास हांगा मेळना म्हणून उगीत रावं नाका पूण लोक भोंवतलो सोदतलो खंय मेळटा म्हणून पूण मेळचे ना खंडीत मेळचे ना जिवीत दिवचे उतार ते खंयसरी मेळचे ना खंडीत मेळचे ना जिवीत दिवचे उतार ते खंयसरी मेळचे ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो लोक हारीन येतलो पण लोक देवाचे उतार आयकूंक येतना लोक जेजूची शिकवण आयकूंक येतना थोडे चिंत्राळे आसले पारिजेव ताका परीक्षा करूंक येतात हांगा थोडे पयशे परीक्षा करूंक येतात कोण ना फादर जेरेकी हांगा उतार दितल्या भावा भयणीक हांव येना कित्याक जेजूक जेजूची परीक्षा करूंक जेजूच्या काळार आसले खंय आमच्या काळार कितें आमी कितें जिवे सांतिकी पूण मुखार आयका थोडे फारिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान हांगा पारखूंक थोडे करपूंक आयल्यात थोडे पारखूंक येतात आनी थोडे बसल्या कडेन करपूंक येतात आतां कोण करपिता कोण पारखिता आमी ना आमी मात गुरकिता न्ही तुमी पारखी या तुमी करपी या कांय फरक आमी कितें करता हांगा जावन गुरकिता गरज घालता न्ही कित्याक तुमची तान बागोवंक तुमची बूक थांबोवंक
बुक मोजी तांबय तान मोजी बागय बुक मोजी तांबय तान मोजी बागय तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. पूण हांगासर आमी कंडेजां पार्कूंक येवना परिक्षा करूंक येवंक ना वय मू आमी पारिजांवा मदले गी त्या देवाच्या उतराक तान येवन बुकेवन आयिल्ल्या लोकां मदले हें कुडास दवरा. जेजूच्या काळार 2 पंगड आसले. एक विश्वासी लोक जेजू आनी एक बेविश्वासी परिजेव शास्त्री सदुसे. देखून आमच्या जिवितांत असले परिस्थिती येतात मग तोमासाच्या जिवितांत असली परिस्थिती येताना जेजून ताका ताकीद दिली कितें म्हळें जोन्स वांजेलावस्वर 20:29 28-29 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 20:28-29. तो थॉमसान म्हळें मुझे सोम्या मुझे देवा. जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलय देखून पळयलय देखून तूं सत मानताय सत न्ही. म्हणताय न्ही पळय नासतना सत मानतात ते कितले बागी. कितले बागी. मुकली वळ मागीर 27वी वळ बेविश्वासी जायनाका. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजी बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका. कितें म्हळें तोमासाक देखून हांगा आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आयिल्ल्या वेळार बेविश्वासांनी आयल्यार सोम्याक पसंद ना बाब. हांगासर तूं आनी हांव आमी देवाचें उतर आयकूंक येतना बेविश्वासान अर्द्या कुरा भावार्थान हांगासर आयल्यार कांय सोम्याक पसंद ना. देखून तूं हाड घाल पळय बेविश्वासी जायनाका. बगार सत मान सत मान. सत मानलेले उपरांत कितें म्हणालो तोमास तो तोमासान म्हळें मुझे सोम्या मुझे देवा. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत मानता न्ही. पळय नासतना सत मानतात ते कितले बागी. पारिजेव आसा साधुसेव शास्त्री आसात ते सत मानिनातले. पूण लोकां सुजोमो देवाचे उतार आयकूंक आयिल्लो जेजू शिकवण आयकूंक आयिल्लो लोक सत मानून येतालो. ते कोण आमी सत मानतल्या मदले की या पारिजावा मदले ताका परिक्षा करचे या ताका पारकुंचे मदले म्हणल्यार आमकां साबार पडटा. कितें दिसता तुज्या ह्या मदीं आमी उतार घेजय भाव भयणीनो स्विकार करेचे. सो मी आज तूं कितें उलयता हांव नेना. आज हांवें तुमकां सांगचें म्हज्या मकांत जेजू कितें सांगता म्हणलें हांव नेना निजाकी हांव नेना. पूण आज खंयचे उतार तुका आयको मेळटा कितें उतार म्हाका हांगा तावन दिवंक मेळटा ते आमी कितें करूंक जाय स्विकार करूंक जाय पत्ती येवंक जाय सत मानूंक जाय. पूण हे फारिजेव सत मानच्या बदला कितें करतात सवाल घालतात. कळ्ळें सवाल. तोळ तोडे फरिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयतवे म्हणजे फाटल्या 27 वर्सां जावन देवाचे उतार दिवन आसा. निजायकी सांगता न्हू म्हळ्यार अशें दिवन आसतना लोक तान येवन बुकेवन खुशेन येता आयकूंक. येदोळ पर्यंत कोणी सवाल केल्ले ना म्हजे कडेन म्हळ्यार ह्या फारिजेवां बरी. कित्याक म्हळ्यार तें समजता आमकां. कोण पळय तर करूंक येता कोण पळय थोडे बटे बाबा एंड्रूनी सांगलां ताका फोन करून विचारतात सवालांक घालून विचारतात. तांकां भावार्थ ना तांकां विश्वास ना ते सत मानिनात. पूण हांव सादो दुबळो लोक येता आयकता वेता भावार्थांत जियेता. भागी तुमी आतां सवाल करूं नजो म्हणून स्वता विरोध कितें आसा सवाल स्वता विरोध कितें आसले आमी सवाल. पूण जे सत म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळना सवाल केदींक आसा आमी बदलाक आमी मानून सत मानचें. जो कोण सत मानता ससान जिवेत जोडता. जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता ससान जिवीत जोडता. सत मानतल्यांक ससनाचें जिवीत. देखून हांव आनी तूं आमी सत मानतल्या मदले न्ही दुबावतेल्या मदले.
देखून ताणें सांगलां भावार्थ गोंडकर दुबाव पयसकर वायटा वेगनांतले सदांच दोनी वा भावार्थ गोंडकर दुबाव पयसकर वायटा वेगनांतले डाऊट यू आर आउट बिलीव यू लिव अब्बा हे उडास धरल्या पुरो आय बिलीव देरफॉर आय लिव आय डाऊट देरफॉर यू आर आउट असले थोडे कीवर्ड दिल्या बरे उरतात तुमच्या मतीन न्ही लांब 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 कर सांगल्या तुमकां कांय उरना न्ही सवाल करी लागले कसले सवाल मोयजेन तुमकां मोयजे आदले सवाल पोरणे सवाल गेला तो मेला भाव बहीण सबार लोक आम्ही मोयजेक धन रावल्या अब्रामा धन रावल्या या पोरणे धन रावल्या पोरण्यावरी तुका कांयच फायदो ना पोरण्यावरी तुका कांयच फायदो ना ते गुजिरी ताकाच म्हणटा ते गुजिरी फाल्यांची कंती नाका आज कितें बरें करीत आज कितलें बरें आदारीत आज कितलें बरें उलोवयेत आज कितलें बरें चिंतयेत पळय न्ही तांचे सवाल जेजू तांचे मुखार आसा जेजूक तांकां स्विकार करूंक कोणाक धन रावल्यात कोणाक धन रावल्यात देखून आमचे मदें तुमकां हांव सांगना पूण आमच्या कथोलीक म्हणटात आमी क्रिस्तांव म्हणटा आमी आनीक पोरण्यांक पुर्वसांक मालगड्यांक आनी मेल्ल्यांक माती जाल्ल्यांक धन रावल्या आनी जिवंत आसल्या जेजूक सोडला कृपेच्या सागराक कृपेच्या सिंहासनाक आमी सांडला देखून तो साहित्याक जिवीत ना वडोले का बहिणी मागले न्ही फाटल्या 5 दिसांनी वळो गेल्लो दिसता ती सकट गेल्ले मेल्ल्यांच्या फाटल्यान पूण आमी आसा जिवन जाल्लें आसोवें पराकू ती आसा ते मेल्लें आसोवें आमी आसा जिवन जाल्या पळया न्ही कितलें सत आसा पळय मोहितचे विशयान ते विचारतात कित्याक विचारतात तांकां जाय जाल्लें ते विचारतात आयका मोयजेन तुमकां कितें फरमायला तांणी जाप दिली वेगळसराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयत म्हूण मोयजेन आसली हांकां जड जाल्या ती नाका पोरणी जाल्या परकाट जाल्या आतां आमकां नवी जाय हांचे सवाल पळय कित्याक हे सवाल आसली आसली कितें जाल्या पोर हांवें वचलें ताजे हेजे पयलीं 2 काजारां जाल्यान खंय पाकिस्तानांत ताजे प्राय 43 वर्सां तो एकलो हें कितें शासक म्हळ्यार इलेक्शनान विन जाल्लो MLA काजार जाला 20 आनी 3 वर्सांच्या चेडवा कडेन तिसरी बायल पयली आनी दुसरी कितें जाल्यांत पोरणी जाल्यांत दाड्डी जाल्यांत बड्डा जाल्यांत सुकल्यांत तुमी पोरणी जाल्ली गाडी खालें करतात विकून नवी खाण घेतात न्ही ये फारी ज्योतेत हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगलें उडास आसा एक गाडी काण घेताना आनी 1000 जाताना तितके जागृत खंय तितके वेळ काण घेवचे खंय कित्याक म्हळ्यार तूं राखल्यार कितें म्हूण चिंता मनीस न्यू मॉडेल येता नवें मॉडेल येता देखून तूं सुरसूर नाय खंय हे न्यू मॉडेल आयल्या उपरांत ताजे उपरांत आनी मॉडेलां येतात की ना ते मात कळीत ना आज सबार लोक अँटीक सोदून येतात अँटीक नाही तुम्ही अँटीक सोदून येतात जावं पुरो अँटीक म्हळ्यार पोरन्यो मॉडेल गाडयो मेळटा ते पोरन्यो मॉडेल जिपां पोरन्यो मॉडेल आतां वेस्पा तुका स्कुटर जाय जाल्यार मेळटा आतां मागीर कहलें बाजाजाची पयलींची स्कुटर आसली तुमकां मेळटा ते कहलें आनी कहलें लांबी आतां मेळटा लांबी मेळटा न्ही आमच्या भावार्थाच्या जिवितांत आमी अशें चिंतीचे भाव भयणी आज आमच्या जिवितांत आमकां वडोल बाबा स्टॅनी सांगल्या बरी न्ही सुगुनी आमी वाचता न्ही प्रोवर्ब चॅप्टर 31 वर्स 10 मोन्यो बुकांत 31वा स्वर आनी 10वी आनी 11वी वळ कितें म्हणटा सुगुनी पतीन कोणाक मेळात सुगुनी म्हळ्यार शेगुणाची माय म्हणटा शेगुणाची सून आनी कोण म्हणटा माय म्हणटा शेगुणाची सून माव म्हणटा बोरे तिचे गुण
वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला. आता येता म्हूण शेगुणाची आतांच्या वाड्यांनी काही खुशाल जायना. येता म्हणून शेगुणाची सुन्नी, येता म्हणून वागोनी, येता म्हणून दिवड, येता म्हणून सोरोप, येता म्हणून काले व्हडल्या जिबेची आटनेट करची. वडोल वाचला न्ही पेद्रूच्या पहिल्या पत्रान वचो 3 वळ 3 तुजी सोबाय जावन जो बायल्या केसांची विणलेल्या केसांची बायल्या शृंगारायल्या भांगाराची म्हणून न्ही आज तेंत पळयतात. हांगा कितें वाचलें प्रोवर्ब 31:10 सुगुणी पतीन कोणाक मेळ्ळा सुगुणी पतीन कोणाक मेळात ती मोतयांप्रस मोळादी मोतयां प्रस मोला देख तिच्या पतीचे काळीस तिचेर विश्वास दवरता. मोतयां असल्या उडयतात की दवरता सांबाळटात सांगा देखून आजकालच्या तरणाट्या चल्यांक आनी चल्यांक कळीत ना. ते काले बायले मात पळयतात कावर मात पळयतात. भितर पोकोळ टळ्ळू पोल्लू आसले मात तांकां कळीत जायना. देखून देवबिरांतीचे नाका, शेगुणांचे नाका, बऱ्या गुणांचे नाका. आर्टिफिशियल बरें दिसता आमकां. आनी ह्या पारिजावांक त्याच खातीर हांकां कित्याक हे सवाल समजाचे कित्याक हे सवाल असली सवालां करतना तांचो उद्देश कितें तांचो उद्देश कितें ऐका. पूण जेजून तांकां सांगले तुम्ही असल्या संगतींनी तुमचे खुशेचे म्हणल्या तुमच्या खातीर खुशेचे तुमची खुशी करूंक जाय. एक नाका पोरणी जाल्या दवरा देगे गॅरेजींत दुसरी नवी काणगे आहा गाडयो काणगेन पळय गॅरेजींत एक दवर न्हू आनी एक नवी चलोवंक सुरू केल्या. ती पोरणी जाता आनी ती गॅरेजींत दवर शोकेजींत. तुमच्याच खुशेचे देखून जेन्ना कित्याक आमी बेविश्वासी जाता जेन्ना तूं आनी हांव आमची खुशी करता आमी बेविश्वासी जाता. जावं दी संबंधान देवा कडेन जावं दी संबंधान पेल्या कडेन जावं दी संबंध आमी काम करच्या कडेन जेन्ना तूं आनी हांव आमी आमची खुशी करता देखून आमी बारपोटी आमच्या प्रामाणीकपणांत विश्वासीपणांत आमी चुकल्या. कित्याक तुका दिल्ली जबाबदारी पडटा ना तूं तुजीच खुशी करूंक पळयताय. तुका दिल्ले मिसांव चलोवन व्हरूंक ना तूं तुजीच खुशी करूंक पळयताय. तुका देवान दिले कायदे पडटा ना तुजीच खुशी करूंक पळयताय. तुका तुज्या लग्ना बांदनान तुज्या खासदारी जिवितांत देवान मानून हाडली वाट आसा रीत आसा तुवें बस दिल्या मागीर आयकूंक मेळटली येस म्हणाय पूण मागीर विसराताय आनी तुजीच खुशी तूं करताय. आज आमची खुशी आमी करता देखून संबंध तुटता. जर तर देवाची खुशी आमी करता ती मात्र सदां काळ बाळगता. जुवांच्या पहिल्या पत्रा वसवर 2:17 1 John chapter 2:17 जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वसवर 2:17 संसार आणि ताचे वंदोनी अंतरतात. संसारी रितीन तूं जियेल्यार संसार अंतरतलो वंदोनी अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळगता. देखून हांगासर आमकां ह्या दैवीक मिसामांत कोणाची खुशी करूंक आमकां सांगात हाडला. मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार. खरो मोग आसल्यार मात्र आमी ताजी खुशी पाळटा ना जाल्यार पाळूंक जायना. तुका काम दिल्या धन्य सोय करो तुका मोग आसल्यार मात्र ताजी खुशी आमी पाळटा ना जाल्यार पाळूंक जायना. तुवें जिणे संगती जावन विसरल्या तुज्या बायलेसो तुका मोग आसल्यार मात्र ती खुशी तूं पाळटाय ना जाल्यार पाळयनाय तुजीच खुशी तूं करताय. मोग ना देखून खुशी ना. पूण सुरेर मोग आसा न्ही जिवो जिवो न्ही लव मॅरेज कोलो मॅरेज लव मॅरेज वेता वेताना लो मॅरेज पळया न्ही. आज आमची खुशी करता देखून आमी आमच्या ह्या आत्मीक जिणेंत आमी पडल्या सुकल्या ह्या आमी चलवल्या. तुमच्या खुशेचे देखून ताणे तुमकां वो कायदो बरोवन घाल्लो. खुशी करतल्या खुशी करून सोडटांक न्ही नांगी आमी. आतां कोणी ताका खुदकुशी म्हणटात कित्याक खुदकुशी म्हळ्यार कालें जीवघात करतलो तुजे कडेन इसान करताय. कोणी जीवघात करतले आनी कोणा कडेन सांगून इसान केलाय तूं जीवघात करी येत गी म्हणून इसान केलाय. खुदकुशी म्हळ्यार तीच
तुम्ही तुमच्याच कुशेचे देखून तुमकां जाय जाल्लें मात करतात देखून तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. पूण जेजू पळय तांकां सत दाखोवन दिता. तुम्ही संवसारी रितीन चिंतात दादलो आनी स्त्री लग्न संबंध दवरयत काडयत तुटोवयत म्हणून न्ही. पूण हांगा जेजू सांगता तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल देवान देवाचे रचन देखून हांव केदां सांगचे सक्रमेंत म्हणटा ताच्या पयलें काजाराच्या खंयच्याय लग्नाच्या बेसा वेळार वो सक्रमेंत मनशांनी घडोवंक ना. लग्ना बेस मनशांनी हे साबार जाणांक कळीत ना. सोयरीके जमाल्या फाटल्यान येतात आनी कळले की सायट आसात न्ही. कळले सायट आसात कळली मॅट्रिमोनी मॅट्रिमोनियल्स म्हणून हे कोणी पाळी ना. म्हजे खातीर हांगा सोम्या तुवें सांगलां देखून हांगा आसल्या कोण काजार जायन येतलेले हांकां आज येत वाट खंयची वाट खंयची वाट देवान तांकां दादलो आनी बायल तुका दादलो लोकांक रसला जाल्यार समजून घे म्हाका दादलो लोकांक रसला आनी कोणाक स्त्री जावन रसला तर तुवें समजून घे तुका एक स्त्री जावन रसल्या. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो. ताच्या पयलें 18वी वळ दादल्यान एक सूर्य आसचे बरें न्ही. स्त्रियेनी एक सूर्य आसचे बरें न्ही. ताका एक फावो ती दादल्याक फावो ती स्त्रियेक फावो तो कोणे म्हणा. तरी कोणी राव तिगे कोणी केन्नाय दादलो काजार जावच्या पयलीं हे मतीक व्हरता की म्हाका फावो जाल्ली दी जेजू म्हाका फावो जाल्लो दी जेजू म्हण कोणी मागले आसा गे. देखून सास काजारी बेसांत पुरा बांदपास मात न्ही तुटल्यात डायवोर्स वेगळो आसा. पूण पयलींच्या काळात तशें नासलें. देवान विंसून काडलेली न्ही. आमी खंय वाचता कोलोसेकरां पयल्या पत्र 3 वळ 12 न्ही. देवान विंसून काडलेली तुमी केदाळ येमती काय लांगी देवान विंसून काडलेली म्हणलें आयका. देवान विंसून काडलेली तुमी. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:12 देवान विंसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देवाक मोगाची आसली म्हाका जाय पवित्र आसली म्हाका जाय देवाक मानवाली मेसवाली म्हाका जाय म्हण मतीन दवरिना जाल्यार तेजी मागाना जाल्यार तुमकां मेळचे परत काटारा गाडीत मागीर. हें गरजेचें. देखून आज भाव भयणीनो त्या दाळा पोरा सुरू जाता वेगळो आसाराचे सवाल डायवोर्स दिजे म्हणून. आज कितले डायवोर्स कित्याक डायवोर्स कित्याक हो वेगळो आसा कित्याक हो बायलेक सम पडना कित्याक सुरवेतांनी तांकां जाय जाल्ल्याक विंसून काडलें न्ही. मागीर सम पडोवन रॉंग फिटींग कार इंडिका टायर लॉरेचे गाडी कशी चलतली न्ही कशें चलतलें सांगा. येवन समजता तुमकां. आज यांचं जालां भाव भयणीनो आमच्या दरवडान कित्याक जाता दरवडान. हांवें एक पिक्चर मॅसेज पळयली. लॉरियर नवीन नवीन टायर आसात पुरा नमनेचे टायर आसात आनी लॉरीचे टायर पंक्चर जाला गाडी थंयच रावल्या. इतली टायर आसोनी लॉरी थंय पळय आनी कित्याक पंक्चर जाल्या टायर नवीन नवीन आसात आनी ताका जाय जाल्लें टायर आसा. ताका काडूंक नाका घालूंक नाका तें विकूंक तें दुसऱ्यांक दिवंक. आज असलीच परिस्थिती उपजाता आमचे थंय. देव दितना बऱ्यांतलें बरें दिता पूण आमकां तें घेवंक नाका आमकां तें विसारूंक नाका. विसार तुका कितें जाय देव दितो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विसार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. आपय ताका राखून आसा तुका तो आपय ताका राखून आसा तुका तो. पूण हांकां देवाचेर भरोसो ना बावार्थना पातयेनी ना. तांकां मैजेचो कायदो आसा मैजेन दिल्ली चीट आसा. कसली चीट वेगळ्या आसाराची चीट ऐका.
तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावन असो देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो. पळयान गे जेजू कितलें समजा सारकें सांगता. तो वेळ येता ना सुकणी सयत ल्हान आसतना तांत्या दवरल्या उपरांत ल्हान पिलां आसतना आवय बापूय बरें खावयतात. हांगा आसा सुकणी पळया तुमी कशें बरें करून खावयतात आनी थंय व्हड जाता जाता एका दिसान व्हड जायनात, एका हप्त्यांनी व्हड जायनात. ते आफ्रिकान लव बर्ड्स आसात बरी ती तांत्या दवर भायर आयल्या उपरांत 60 दीस लागतात तांकां भायर येवन उबोवंक. 60 दीस 60 डेज ते दमस करतात. पूण हे पुटी भायर आयलीं उबलीं ती मागीर आवय बापायक तांच्या आवयक आनी बापायक सोडटलीं आनी ती विंगड रावतली. वय मू हांगा ही सारकें सांगलां ती आपल्या आवयक आनी बापायक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. सांडटलो म्हणून ना काजार उपरांत चिंती नाकात. तो आपल्या आवय बापायक काल वाचते बरें सोडटलो सांडटलो न्ही. तेका साबार जाणां काजार उपरांत म्हजी जबाबदारी न्ही म्हूण चिंतात. ना भुरग्यांची जबाबदारी सगळ्यांची जबाबदारी. आज कित्याक आवय बापाय आश्रयांत आसात? कित्याक आज जायती आवय बापाय विंगड एकसुरी आसात? देवाचे उतार कितें सांगता म्हणलें भुरग्यांक कळयत. तो आपल्या आवय बापायक सांडटलो न्ही सोडटलो. आनी तीं दोगांय एक जातले. कितले बरें सांगलां म्हज्या पयलींच्या शिकवण्यांनी. काजार जाल्ल्या नंतर आवय बापायनी तांचे मदें येवचें न्ही. चेड्याचें चेडवाचें काजार जाल्ल्या नंतर आज कारण सबारपोटी आवय बापाय ह्या माय सासू माय आनी मांव हांवें सांगिल्लें आसा. नाजाल्यार गोवाच्यो भयणी नंड्यो दवरतात तांच्या माथ्यार कोंड्यो. नंड्यो आज नंड्यांनी बाबाक सांगून बायलेक भायर घाल्लें आसा. नंड्यो बाबाच्या माथ्यार दवरतात कोंड्यो. आनी थोडे आसा मिवणे दवरतात गांठीक निवणे. बस ताका बस तूं बस. कोणाक असं मदें येवंक ना. काजार जाल्ल्या उपरांत गोवानी बायल कात्री बरी. कातर पळयल्या तुमी? कातर मदें आयल्या कितें करता? देखून तुमच्या काजारी जिवितांत गोवानी बायलेच्या मदें कोणी आयल्या कितें करा? कातर उड्या. आज वेगळ्या सराक हाका कारण काली मैजेचें काल बरोवन दिल्ली चीट मात न्ही. वेगळ्या सराक आयच्या दिसांनी कारण हेरांनी मेतेर जावचें. तांणी भास दिल्या की ना? कशी भास दिल्ली? सुखांत या दुखांत. वय मू सूख आसतना बरें आनी म्हूण घेतना सुखांत आसलें की ना? फाटी आयल्या उपरांत दुखांत आसल्यार तुमी कित्याक? तांणी भास दिल्या. दुखांती सुखांती सांगाता रावतली. पिडेंत भलायकेंत सांगाता भास दिल्या की ना? देखून मागीर हेच्या दुसऱ्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटलें. ताच्या पयलें वाचून काड याकोबाचें पत्र 2:12 जेम्स चॅप्टर 2:12 कितें बरयलां? स्वता प्रमाणे नीत जावची आसत. याकोबाचें पत्र 5:12 जेम्स चॅप्टर 5:12 पूण सकडां परस चड म्हज्या भावा भयणीनो सोपूत घालिनाका भास दिनाका. तो तुमकां पाळूंक जायना जाल्यार कित्याक? सर्गाच्यान जावं पृथ्वीच्यान जावं हेर कसल्याच्यानी सोपूत घालचोच न्ही. वय जाल्यार वय म्हणा न्हय जाल्यार न्हय म्हणा. नंतर तुमी जरतेक सांबाळटल्यात. वय म्हणा तुमी. वय म्हणल्या उपरांत ते वय देखून वडोळ म्हणा न्ही न्हय म्हणलें जाल्यार आमकां जेवण मेळटलें ना म्हणून. आयको न्हय तांणी वय म्हणल्यान तो गुर्तू जेवण जावन आसा गुर्तू तांणी वय म्हणल्या असो. तुमी पोट भरून वचून तांणी वय म्हणल्या असो गुर्तू. देखून तांकां केदार सांगाल तुमी वय म्हणा सुखांत ह्या दुखांत. तुमी वय म्हणा कश्टांत ह्या पिडेंत. आनी तुमी वय म्हणा बऱ्या ह्या वायटाचेर. देखून आज बांबेन जायतीं तुटल्यांत. कित्याक? अशें हेरांनी मेतेर जाल्ल्या वरवीं ह्या आमी पुर्वजांचे कायदे मुखार हाडलेल्या वरवीं देवाचे उतार आमी देगेक दवरलेल्या वरवीं
आता जेजू बरें सांगता, कितें सांगता? तीन दोगांय एक जातले. तीन दोगांय एक. आनी कशी एक म्हणून वडलो भाव आसता बरें करून तुमकां सांगलां. ती दोगांय एक जातली. देखून या फुडा ती दोगां न्ही बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिला. देवान जोडला गे तांकां देवान लाग्या वय गिनी. बोर काडिल्ली कोणें? बोर काडिल्ली कोणें दादल्याची? आनी ती काण स्त्री रसून परतून काय म्हणटात गटसिल्ली कोणें? मॅकॅनीक कोण? देव वय मू देवान तांकां जोडी केला जाल्यार तूं आनी हांव आमी कोण तांकां मोडी करूंक? म्हळ्यार समजा नाका, वायट समजा नाका. देवान तांकां जोडी केला जाल्यार शांती समाधानान जिवंक तांकां दवरला जाल्यार तूं आनी हांव कोण आमी मोदेवन तांकां मोडी करूं म्हळ्यार विंगड जावन आनी आत्मीक मोरान जोडूंक. भाव बीन आज हेरांनी मेथड जाल्ल्या वरवीं जायत्यांचे लग्ना बांद तुटल्यात. कुटुंबा जिवीत बेसान जाला. मागीर आयको मेळटालें तशें केल्यार कितें जाता? आतां इल्लें आसा एक खाली सूख न्ही पाताक पाताक म्हणलें जेजू कशें दाखोवन दिता ऐका ना. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केले. ताचे पयलें वास. तांकां ताणें सांगलें जो कोण आपल्या बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता. लग्न जावचें म्हळ्यार संबंद दवरल्यार जालें. तुज्या बायले कडेन तुका आसा जालो संबंद सांडून तूं आनेका बायले लागीं संबंद दवरताय त्या जाल्यार कितें जाता? तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. म्हळ्यार तें विश्वासी तूं रावूंक नाय देखून तुवें वायट केलां पाता केलां देखून प्रद्वार आदारताय देखून. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. आतां वो दाखलो कित्याक दिला जेजून? कशें पळया बायले सगळें तुका आसा जालो संबंद तो सोड न्हू तूं आनेकल्या लागीं संबंद दवरता जाल्यार तुमचो संबंद कितें जाता? तुजे मदलो आनी बायले मदलो तुटता. म्हळ्यार सर्त तूं कितें जावन साय तुज्या बायलेक विश्वासी या तुज्या घोवाक तूं विश्वासी रावंक ना वय मू. त्याच प्रमाणे तुजो म्हजो आमचो संबंद खऱ्या निजा देवा कडेन आसलो देतना तो आसा आनी तो विश्वास तो भावार्थ तो बरोसो ताजेर आसो कारण तूं आनेकल्याचेर दवरताय तुजो संबंद देवा कडेन तुटता. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां. देखून वो एक दाखलो मात कसो एक दादलो स्त्रीक विश्वासी कशी एक बायल आपल्या दादल्याक विश्वासी तशें हांवें आनी तुवें कोणाक रावायचो विश्वासी? कर तूं म्हाका दोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदा सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. मोग करूंक म्हाका वेंग मारून तुज्याक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी पावलां हांव तुजे सरशी मोग कर. जर तर असलो विश्वास असलो मोग असलो भरवसो असलें प्रामाणीकपण तुका म्हाका आमकां खरेंच आसा तर जेजू थंय कोणेंच मोदें पडोवंक ना. कोणेंच मोदें येवन तें तुटोवंक न्हू. लग्ना बांद असो कसो बांद तुटोवंक नजो तशेंच तुजो म्हजो आमचो बांद जेजू मदें आनी तुजे मदें कोणेंच येवन तुटोवंक नजो खंयच्याच कारणा खातीर. जावं दी जातीन धर्मान या संस्थ्यान या तुज्या कामान वावरान या तुज्या इश्टान कोणेंच तो मोडूंक नजो. कशें जेजू म्हणटा न्ही जो सुवांजेला वचो 10:30 जॉन चॅप्टर 10:30 हांव आनी बाप एकच कशें म्हणटा ऐका हांव आनी बाप एकच. त्या भाशेन आतां वन इन क्रायस्ट ग्रुप बेस्टन्स वन इन क्रायस्ट म्हणून घालूंक ना. आतां म्हज्या आमच्या त्या सर वाहनाचेर वन इन क्रायस्ट म्हणून कित्याक घाला पयलें काली आमी प्रेज द लॉर्ड घालतले मुखल्यान मागीर ग्लोरी टू गॉड म्हणून घालतले न्ही. मागीर म्हाका आनीक एक गुणायत कळीस जालें सत हांव जेजू सवें एक वटलांत तर जातात महिमा कोणाक? बापाक. आज कोणेंय तुमी सांगूंक जाय धैर्यान सांगूंक जाय आय एम वन इन क्रायस्ट नॉट वन इन रिलीजन नॉट वन इन कास्ट नॉट वन इन इन्स्टिट्यूशन नॉट वन इन द सोसायटी नॉट वन इन कंट्री.
जेन्ना तूं आनी हांव सांगता हांव कोण आसा एक जेजूस एक एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 5:30 एफिशियन्स चॅप्टर 5:30 कितें म्हणटा आमी ताचे कुडीचे सांदे. तर एकवटला कोण आसा तुजो म्हजो आमचो एकवट. त्याच अवस्वरांत एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 5:21 जावन ऐका. एफिशियन्स चॅप्टर 5:21 वयर कितें बरयलां क्रिस्ती गो बायला. गोवान आनी बायलान कोण आसा एकवट आसा क्रिस्त आसा. तुम्ही खरेंच काळजान मनान कुणीत आत्म्यान एक जायचे जाल्यार पयलें गो बायला आनी कोण आसा एकवट आसा क्रिस्त आसा. कित्याक देव म्हळ्यार कोण मोग. गोवाक आनी बायलेक या दादल्याक आनी स्त्रीक निसायकी एकवट येता कोण मोग. पळय मोग नातल्यार एकवट आसा सांगा. आनी मोग कोण देव म्हळ्यार मोग न्ही. देव मोग म्हणलो देव, दादल्यातय मोग म्हणलो देव, स्त्रियेतय ना तर तुमचो एकवट मोग न्ही मूग. मूग कितें जाता काव न्हू. मागीर कितें जाता म्हळ्यार तुमी जाणा. आज कितून पडेन एक समजोनी जोड भाव भयणीनो. म्हजे थंय खरो मोग आसा तर दैवीक मोग आसा तर तशेंच तुज्या बायले थंय खरो मोग आसा तर मात्र मोगाचो संबंध. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गेचो वैभव तुवें जोडलोय. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गेचो खंयसर मोग आसा थंयसर मात. हांव बेंगलोर रेतीर दितलो 12 वर्सां दिल्यान. सुमार 2008 इसवी पर्यंत कंटिन्युअस हर एका म्हयन्यान 3 दिसांची कोंकणी रेतीर हांव दिवन आसलो. थंय आसले काजारी जोडे तांकां भुरगीं नातली. सुरूच्या रितीरेन रेती जाल्या उपरांत म्हजे सशीन ती उलोवन म्हणाली फादर आज इतलीं वर्सां आमी सांगता आसा कितली 40 वर्सां तांची जाल्ली पूण आमचो मोग इतलो घट आसा. कित्याक जेजूच्या मोगांत आमी आसा देखून आमचो मोग घट उरला तीर उरला आनी ह्या मोगांत आमी गोवा आनी बायल जावन उरले हांव म्हणून. बरी एक साक्ष आयको मेळचें भारी अप्रूप. आजकाल न्ही आमच्यात कुटुंबांत म्हाका ह्या वर्सा तो सरलो 92 वर्सांच्या प्रायार आनी ती खाजार जावन तांची 60 वर्सां जालीं. सरच्या 60 वर्सां सांगता आनी तो सरल्या दुसऱ्या दिसा हांव ती मामी तूं सरला देखून तो सोडून गेला देखून ती बेड्डार पडल्या आनी ती आतां निमाण्या स्टेजीर आसा. तितून पर्यंत तांचो पळोवंक मेळचें भारी अप्रूप. देखून आतां वास क्रिस्ती गोबायला म्हणल्या विशयांत कितें बरयलां थंय एफिशियन्स चॅप्टर 5:21 तावन मुखार. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कल्ती जावन चला. कालतेपण विशयांत वडोल भाव अश्यानी सांगलां. मोग आसा थंयसर मात कालतेपण आसा. जर तर तुजे थंय मोग आसा तूं कोणीय जावन केदो व्हडलो राय या व्हडलो केदो व्हडलो वडील जावन दी मोग आसल्या कडेन मात्र कालतेपण आसा. वर्तो मोग कोण जावन आसलो साजें तें आसलें कालतेपण कोणा तें आसलें गी आसा गी आसूंक साथ दी गी. हें पयलें सुचन एक्सटर्नल सायन म्हणटा आमी बायली रुजवात. कोणा तें खरो मोग आसा खरेंच तुज्या स्त्रिये तें मोग आसा तर तिजें तें कालतेपण. खरेंच गोवा तें मोग आसा तर ताजें तें कालतेपण तुका दिसून येता. कालतेपण आनी मोग सांगाता येता. देखून कितें वाचलें पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय न्ही. आतां अशें जावंक ना एक बायल्यान गोवा काल जायचे वय की न्ही. हांगा सांगता त्याच प्रमाणे आमी सोम्याक काल जायचे. ह्या सोम्याक काल जाल्ल्या बरे कशें आमी देवबिरांत सोम्याक काल जाता तशें एका पतीन आपल्या पतीक काल जायचे. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्तक. पळय सरी केला. आतां आत्मीक तुज्या आमी भावार्थांत कोणाचो एकवटल्या वडोल आमी सांगलें आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे वय मू क्रिस्ताच्या कुडीचे म्हणटा तो कोण मस्तक तो हेड वय मू तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे. तशें तुज्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत हांगा तशेंच तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्तक.
देखून हेड ऑफ द फॅमिली म्हणल्यार बरी ताणें सगळ्यांक एकवटीत दवरूंक आसा. एका दादल्यान एका घोवान बायलेक मात्र एकवटीत ताज्या भुरग्यांक ही सांगात दवरूंक आसा. देखून ते कीर्तन 128 आमी केदां म्हणटा न्ही, वयर कितें बरयलां Psalm 128 128 कितें म्हणटा वयर कितें बरयलां? तांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद. केदाळा तुजेर आशीर्वाद पडटा जेन्ना दादलो जाता आनी जाय की मस्तक आनी त्या मस्तक सवय आपल्या पतीनेक मस्तक सवय आपल्या भुरग्यांक तो एकवटीत दवरता तेन्ना कसले आशीर्वाद तुमचेर पडटा पळया. भक्तांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद. कसले आशीर्वाद पडटा? जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता. पयले बिरांत सर्वेस्पराचे न्ही कोणाचे. एका पतीक आसा जे कुटुंबाच्या वडिलाक आसा जे भिरांत, या समाजाच्या वडिलाक आसा जे भिरांत, एका देशाच्या वडिलाक आसा जे भिरांत, एका राष्ट्राच्या या राज्याच्या वडिलाक आसा जे भिरांत सर्वेस्पराचे. आज ती नांव जाल्या पदवी मेळटा ना भिरांत नांव जाल्या. या हांव वडील म्हणटा ना ती भिरांत नांव जाल्या. जो मनीस सर्वेस्पराक येता आणि ताच्या वाटांनी ताच्यो वाटो न्ही तुजे वाटो या पारी जेव्हा बरी मुयजेच्यो वाटो न्ही ताच्यो वाटो. तो भागी तो जाता भागी. भाग हर एका घडये ताका भाग तो जाता भागी. तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. आज कित्याक सभाजन जोडटात पूण दुसरी खातात. हे म्हाका कळीत जाल्लें म्हज्याच जिवितांत भाव भयण. आमी कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पराची भिरांत नासतना आमी संस्था खातीर वावरतना तशेंच वावुरले. पूण जेन्ना सर्वेस्पराची भिरांत जाली सर्वेस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक सुरू केलो त्या दिसतावन आमच्या वावराचो फळ आमकां नांगी. आमच्या वावराचो फळ आमकां नांगी मात्र गी एकल्याक गी पळय ऐका. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलो. सुख तसल्या कुटुंबांत सुख आसतलें, संतोष आसतलो, मोग आसतलो, मैपास आसतलो, एकवट आसतलो. आनी तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारके. वय तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी फळादीक दाखवली. देवल्या तूं दाखवत तूं. तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. सागी असली कुटुंबां आसा जाल्यार दाखया म्हाका. आतांच्या काळार असली कुटुंबां आसा जाल्यार दाखया. पतीन फळादीक दाखवली सारकी मेजा भोंवतणी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हळ्यार सुटसुटीत उर्बेवंत फळादीक म्हळ्यार ध्यानांनी भरलेली आशिर्वादांनी भरलेली खंय मेळटात. खाली खावन फुगुल्ली मात दिसतात. तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक असले बाग फावो जातले. असले बाग तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे जाल्यार असले कुटाम तुवें आनी हांवें बांदीचे जाल्यार सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक मात्र हें बाग फावो जातलें. तसलें कुटाम आमी पळोवंक शकना पूण हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. हांगासर जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक हें बाग फावो जालां बेगिनी नांगी. आमच्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी आमी जैतुनाच्या फांट्या बरी वयगिनी सुटसुटीत वयगिनी. हांगा सोम्याच्या जेवणांत आमी फळादीक दाखवली बरी वयगिनी. जायत्यांक हें फावो जावंक ना. जायत्यांक हाचो अर्थ समजना. आनी मुखार त्या दाळ कितें सियोन आतां सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालो. पळय न्ही त्या दाळ आशिर्वादच आशिर्वाद केन्नाय आशिर्वाद. वडील ही भाव अश्टांनी सांगलें न्ही उदक काडलें इतलें भरता आनी नितळ वता जरी उमाळान येतात. आज हें गरजेचें. देखून सर्वेस्पराची भिरांत दादल्याक आसूंक जाय, सर्वेस्पराची भिरांत स्त्रियेक आसूंक जाय, सर्वेस्पराची भिरांत भुरग्यांक आसूंक जाय. ना आतां असलीं कुटुंबांक पळोवंक मेळना भाव. थोडे व्हिडियो म्हाका पळोवंक मेळटा ल्हान भुरगीं जेच्या मोगान भरलेले ल्हान थोडीं कुटुंबां आसात. थोडे हांव कन्नडा प्रोग्राम केदाळ पळयतना खंयचे व्हिडियो आयले हांव पळयतना आसात आवय बापय देवाचे उतार दितना भुरगीं संगितांत भुरगीं गायन करचीं भुरगीं देवाचे उतार दिवची आसात थोडीं. पूण आमच्या समाजांत आमकां तितलें पळोवंक मेळना कोणी. देखून आज हें गरजेचें. आतां फाटी वचूं. आणि जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सरसंगतींनी आपल्या पतींक काल जायजे. खालतेपण विश्वासीपण नाजाल्यार जायना. हांव शिकलां साबार दाखलें हांवें तुमकां दिवेत. उणें शिकला आनी बायल चड शिकला. मागीर चड शिकिल्ली बायल कितें म्हणटा शिकयता तुका बूद. कितलें दाखले जायचे तुमकां. हांव लाखांनी गळटा तुका हालीं हजारांनी गळटाय. तूं कोण म्हणलीं आसात.
आज पयशांक मोल बांदिल्लें आसात न्ही मनशांक. हांव इतलो जोडटा देखून म्हज्या पयशांक मोल आसा तूं कोण न्ही मागीर नांव दिल्लें आसा न्ही. आज मोग नातेल्या कडेन भाव भयणीनो आज जिवीत ना, मोग नातेल्या कडेन आज संबंध ना, मोग नातेल्या कडेन आज कुटाम ना, आज मोग नातेल्या कडेन भावार्थ ना. हाच्या पयलीं हांवें तो उल्लेख केला कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 13:13 भावार्थ बरवसो आनी मोग ह्यो तीन संगतीक वर्त्यो श्रेष्ठ पूण ह्या तिनांती श्रेष्ठ कितें का अशें आसता भावार्थ 1 Corinthians chapter 13:13 अशें आसता भावार्थ बरवसो आणि मोग ही तीन मात्र बाळतात पूण हांचे मध्ये मोगच श्रेष्ठ. हांव मागणे म्हणून बायबल काडून तूं बसल्यार कांय जायना. हांव मागणे म्हणून हांगा दिवन हांगा तुमकां लेक्चर दिल्यार कांय जायना. म्हाका भावार्थ आसा म्हाका देवाचे बरवसो आसा म्हणून कांय जायना. जर तर हांव मोग आपणान तो मोग दाखयना तर देखून तो हें गरजेचें. तुजें तें मोग ना टळ्ळू पडलो पुस्कू देखून आज मोग हा वरवीं मोग आसल्या कडेन कोणी सुखी उखोल धरनात म्हळ्यार सुखी धरून रावनात. मोगान सगळें कितें येता हांवें सांगलां तुमकां जोच्या पहिल्या पत्रां 4:18 1 John chapter 4:18 खरोच मोग आसा तर मोग असलेले कडेन भिरांत ना संपूर्ण मोग बेन धांवडायता. देखून बायले गोवाची भिरांत या भुरग्यांक आवय बापाची भिरांत कितलींशीं आसात भुरगीं भियोन काळोख जाताना भियान आसली. कित्याक दादलो पियोन येता मारण्यात ओडल त्या भयणीन हांगा वयर सांगलें मू कन्नडान सांगलें आयकोना तुमी. ताजो बापूय कसो पियोन येता ताज्या भयणीक तिका ताका आनी सगळ्यांक मारन आवयक मारन. मोग ना मोग सारे आसो आज जायत्यांक मोग बतलीसो मात्र न्ही आज जायत्यांक मोग वडो सांगल्या प्रमाणे पेल्याच्यो स्त्री असो या पेल्याच्या दादल्या असो. देखून आज सगळीं कुटुंबां देसवड जाल्यान भाव भयणीनो. देखून क्रिस्ती वडोल वाचलें ते वयर कितें बरयलें वाचतें एफेस घरां पयल्या पत्रां क्रिस्ती गो बायला क्रिस्ती गो बायला तातूंत मुखार वाच क्रिस्त मस्तक आनी आमी ताजे कुडीचे सांदे. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ता काल जाता तशेंच पत्नींनी सरसंगती. ही पवित्र सभा म्हळ्यार ही मनशांनी केल्ली पवित्र सभा क्रिस्ता काल जावंक दिना तुका तांच्या पवित्र सभेच्या वडिलांक काल जावंक तुका ऑर्डर दिता. मनशांनी केल्ल्यो पवित्र सभा तुका क्रिस्ता काल जावंक दिनात तांकां काल जावंक ही हांवें घडिल्ली पवित्र सभा हांवें घडिल्ली. आतां सुमार जाणांक चर्च म्हणून दिस माय चर्च आय स्टार्टेड द चर्च. थोड्यांचे आसात थोड्यांचे शिकोवन येता हांवें आयकोनचें. आय स्टार्टेड चर्च म्हळ्यार कालें CH म्हळ्यार कालें CH म्हळ्यार क्रायस्ट CH म्हळ्यार क्रायस्ट. यू आर इन द सेंटर दॅट मेक्स यू चर्च. स्पेलिंग उत्ताय तुमकां चर्च स्पेलिंग उत्ताय CH म्हळ्यार कोण केमिस्ट्री न्ही क्रायस्ट इशिल्लें न्ही CH म्हळ्यार कोण क्रायस्ट. मोदें कोण आसा यू आर इन द सेंटर दॅट मेक्स द चर्च. आज सवार जाणांक हें कळीत ना. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 1:1 हांवें जायते फावटी सांगलां पवित्र सभा म्हळ्यार कितें. कोरिंथकारां पहिलें पत्र 1:1 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 1 देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो जन्मजूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनितान कोरिंथांत असलेले देवाच्या पवित्र आता ऐका कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार वास म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक देवाचे पवित्र सभा म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. जेजू सवे कशें पवित्र जाता आमी जेजू सवे एकवटलेल्यार मात्र दाखवायले सवय पांटे एकवटलेल्या वेळार मात्र फळ दिता वय मग जेजू सवय आमी केदाळ पवित्र जाता ताजे सवय ताजे एकवटान आसल्यार मात्र जेजू सवय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा. देखून हें सत म्हाका उगडाप्यान जाल्ल्या घडयेंतल्यान कोणी कितें तो पवित्र सभेंत ना ताका पवित्र सभेंतून भायर घाला कोण ये हांची कली पवित्र सभा असली पवित्र सभा ही म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ले. असली पवित्र सभा ही म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ले. जेजू सवे पवित्र जालाय की म्हणलें गरजेचें. खंयच्या सभेंत आसाय खंयच्या संस्थांत आसाय खंयच्या समाजांत आसाय तें गरजेचें न्ही.
असो जेजू सगळें पवित्र जाल्या तर त्या एकवटान तूं आसा, त्या मोगान तूं आसा, त्या उजवाडान तूं आसा, त्या कुरपेन तूं आसा, त्या सतान तूं आसाय, त्या सक्तेन तूं आसाय, त्या जानव्यान तूं आसाय, त्या शांतींत आसाय, त्या समाधानांत आसाय, त्या काकुळतींत आसाय, त्या जिवितांत तूं आसाय. आज हें जोडा बाबीन त्या तुजो संबंद एका घडयेक न्ही, दादल्या बायलांचो घडये काले म्हणटा संबंद एका घडयेक म्हणल्या बरी तसो न्ही. अशें क्रिस्ता सवें तूं एकवटलाय जाल्यार असो मोग तुजे ते आसा जाल्यार तुज्या पतीने सवें भुरग्यां सवें तोच मोग घेवन तूं जिवंक शकताय. आतां फाटी हाच्या दुसऱ्या वचपाक जाकोबाचें पत्र आनी हांगासर 5 वळू 9-12. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात. मोग आसल्यार अपराध नात. अपराध केदाळा सुखी केदाळा आमकां सुखी दिसतात केदाळा. खरेंच तूं कोणाचो एकल्याचो मोग करताय ताणें कितल्यो सूख केल्या तुका सूख दिसताय, सूख दिसताय. आज सुखी तुका दिसतात केदाळा मोग नासलेल्या वेळार. देखून आज आमी कोणाचेर अपराध मांडटा तर, कोणाच्यो आमी कोडी काडटा तर, कोणाच्या विशयांत आमी वायट उलयता तर आज अर्थ तुका ताचो येतीचो येतांचो मोग ना. देखून कोणी आता खबरो करतल्या विशयांत या चाडयो सांगतल्या विशयांत या कोणा विशयांत दुसऱ्यांच्या विशयांत तुमी केदाळा आयकल्यार हे मतींत वरा. या तुंतुतान तूं आटापून आसा जाल्यार तुमसून तूं मेतर जावन आसा जाल्यार खरेंच तुका त्या व्यक्तीचो मोग ना देखून तूं दुसराताय. तुका मोग ना देखून तूं ताची कोडी काडताय. तुका मोग ना देखून ताचे विशयांत तूं सगळें वायट उलयताय. मोग ना देखून कित्याक मोग कालें करता अपराध असले ते वास कोरिंथीयांच्या पयल्या पहिल्या पत्रां वचो 13 वळ 4 तावन मुखार ऐका. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13 वर्स 4 तावन मुखार ऐका. कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रां वचो 13 वळ 4 तावन. मोग सोसनीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाई उलयना, अंकारान भराना, मोग मर्यादेविने सलाना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना. अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिकल्ले पळोवन संतोष पावता. मागीर मोग सगळे सोसून व्हरता. कितलेय अपराध आसून, कितलेय सुखी आसून, कितलेय वायट आसून. 100 ताणें केल्ली चूक एक ताणें केल्या तर 90% बरें तुमी उखलून धरता ती 1% वैकी न्ही. सगळ्या तो सुमार फावटी तुमकां ते दाखलो दिला कोण ना टिचरांनी आनी पळय शिक्षकांनी सगळो व्हाईट बोर्ड आसा तातूंत एक कप्प चुक्की आसा. तुमकां दिसता कालें सगळ्या व्हाईट बोर्डान दिसता ल्हानसो कप्प चुक्की ब्लॅक डॉट. सगळो 99% सगळो बोर्ड व्हाईट आसा तो आमकां दिसना. दिसो एक पण हांगा कितें म्हणटा मोग सगळे सोसून व्हरता. देखून मोग ना देखून आज वो मोग वाडोवंक आनी सोडोवंक एकच वाट बांबून. मोग म्हणल्यार सोरस्पराक वळखोवचें, मोग म्हणल्यार सोरस्पराक आपणावचें, मोग म्हणल्यार जेजू खातीर कसोय त्याग करूंक तुमीच तयार आसचें. हें गरजेचें नाजाल्यार काल तें पडना. मोग अंगडींत मेळना, मोग खंय इस्कालांनी मेळना, मोग खंयच्या कॉलेजीन मेळना, मोग पार्कांत मेळना. तो सोरया मोग तो चड काळ उरना ना. तो मोग काल एकल्याक मात चुचू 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 लव बर्ड्स आहात आमचे पळयात. पूण खरो मोग दैवीक मोग सगळ्यांत सर्वांत ना द्वेष ना स्वार्थ ना हंकार ना गर्व सगळ्यांकी. तो मोग जेजूचो असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका दिल्लो ना. पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पत्कां शिक्षा दिल्ली ना. पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना.
मनशा बरी पातकी म्हणून शिक्षा दिल्ली ना, मनशा बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय, म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका. मोग असल्यार मात्र संबंध उरता. पयशे असल्यार संबंध उरना, व्हडलो बंगलो असल्यार संबंध उरना, व्हडलो बिझनेस असल्यार संबंध उरना, तुजे व्हडले व्हडले शिकप असल्यार संबंध उरना. तुजी प्राय चड आसूं पुरो, प्राय उणी आसूं पुरो, ह्या मॅक्सी जिल्ली उंचाय चड आसूं न्हू, ताची इल्ली ना, पूण कितें असल्यार उरता. संबंध केदाळ उरता, मोग असल्यार मात्र. देखून तू मोग असल्यार अपराध मांडिना. वाचता परतून, भावा बहिणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात. जितले अपराध तू आनी आमी मांडटा तितलो आमकां द्वेष आसा, राग आसा, अहंकार आसा, गर्व आसा, मात्र न्ही आमी सुखी पळयता शिवाय मोग दाखयना. देखून तूं कितल्या जाणांचे सुखी दाखोवन दिता, या कितल्या जाणां ते सुखी पळयताय, तितलो तुका समजस जाय तुजे थंय त्या व्यक्ती थंय, त्या भावा थंय, त्या भयणी थंय मोग ना. मनशां जाल्यार तुमची सजरती जाताली. पेल्याची जडती करनाका, तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुण्या म्हणनाक, देव तुजेर गुण्या म्हणसोन. पेल्याची जडती करनाका, तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुण्या म्हणनाका, देव तुजेर. देखून तुमचे खासारी जिवीत उरास जाता, लग्न संबंध उरास जाल्यार कोण एकल्यान तरी हें पाळीत जाय. आनी एकल्याक वेळ येताना तो या ती तांकां कळटलें. एकल्यान तरी हें पाळीत जाय, शांत, ना अपराध मानचे, ना सुखी दाखोवच्यो, ना सुखीदार करचे. आनी वेळ येताना वैगिनीक पळया, सुखी केल्लोच तो अपराध मांडलोच तो मागीर कितलो खालतो जाता, कितलो हळू जाता, मात्र कितलो मोवाळ मायपासी जाता. पूण दोगांयनी एकामेका अहंकार दाखयल्यार कितें जाता. अहंकाराक अहंकार डबल जाता ना. व्हडलो अहंकार, व्हडलो देंवसार, हय मग. रागाक राग म्हणटा ना, इल्लो उजो ताका आनी इल्लो उजो म्हणटा ना, उजो चड जाता गुण आता. कळ्ळें न्ही. देखून आज कितलें आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर शिकोवंक आसा. तूं शांत राव म्हणलें देवान त्याच खातीर. आतां म्हणजे न्ही एकलो तुजो दुस्मान उसंबळ जाला, तूं शांत राव म्हणजे त्याच खातीर. तुंय उसंबळ जाल्यार कितें जाता, उसंबळ सत्यानाश, वय मग. तूं शांत रावला कितें जाता, उसंबळ जाल्लो सो मागीर मागीर उसंबळ जावन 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 निवन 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 गोबर जाता, वय मग. कोण गोबर जाता. देखूनच आज कितलें शिकोवंक आसा आमकां. आनी मनशां जाल्यार तुमची सजरती जाताली. पळया, नितीदार तुमच्या दारवट्यासरशी उबो आसा. पळया न्ही, नीत करतलो एकलो आसा भाव भयणी. देखून आमकां कोणाची नीत करूंक ना, आमकां कोणाची जर्ती करूंक ना. माथ्या वचोवंजेला वचो 7 वळेक वय, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1. माथ्या वचो शुभ वर्तमान आवस्वर 7 वळेक. हेरांची जडती करूंक वचनाका, वचनाका. त्या दळा तुमची जडती जावची ना. खंयच्या हेरां विशयी कांय तर्क नाका, विमर्शो नाका. कितले आमी आमचेत लागता सावन तूं आनी तुजें कुटाम भगवंत पनी जियेया. भगवंत कुटाम म्हळ्यार कितें, भक्त म्हळ्यार कितें. कोणाच्यान खंयच्यान मेथर जावंक नजो आमी. म्हळ्यार बरें कितें करूंक आसा करा, खंयच्या वायटांत आमी हारा सांगता मेथर जावचें न्ही. कितें वाचलें परत वाच. हेरांची जडती करूंक वचनाका, जडती करूंक वचनाका. त्या दळा तुमची जडती जावची ना. जडती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जडती करतात, कशी तुमी हेरांची जडती करतात, ते परी तुमची जडती देव करतलो. बदला तुज्यान म्हणजे आमच्या आज्या पयलीं सांगलां, बापा ते कितें करतात म्हूण ती नेनात, तितलेंच. निसायकी ते कितें करतात म्हूण ते नेनात. ते कित्याक तशें करतात म्हूण ते नेनात. कित्याक म्हळ्यार तांकां मोग मेळोना. जायते फावटी मोगाचो अनुभव तांकां जावंक ना. देखून मनीस तसो ना आवय बापायचो मोग, ना भाव भयणीचो मोग, ना कोणाचो मोग तांकां मेळ्ळा. देखून मनीस सैरभर जाता आनी मोग मेळनातल्या वेळार तो उसांबळ जाता, रागिश्ट जाता, अहंकारी जाता, गर्वी जाता, द्वेशान भरता, मात्र न्ही परीकपण घेवंक सोदता.
देखून खंयसर मोग आसा थंयसर भिरांत थोडं आयकलें मग खंयसर खरेंच मोग आसा थंयसर भिरांत हें गरजेचें देखून जर तर कुटुंबात बरो मोग आसा खरो मोग आसा गोवा बायले मध्ये थंयसर भिरांत असं हें आज आमकां पळोवंक मेळना सगळ्यो शिकतात जोडटात पयशे आसात सगळें आसा भोवंक आसा खावंक आसा जेवंक आसा पूण मोग ना देखून संबंध ना खंयचोय मोग न्ही दैवीक मोग कसलो मोग देवूच मोग म्हणलो देवूच मोग म्हणलो जेजूस मोग म्हणलो पवित्र आत्मोस तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसा जाल्यार सगळें वडो लायक केल्या सगळें सोसून व्हरता अपराध मांडिना देखून नितीदार तुमच्या दारवटे आसा शिवबो आसा भावा बहिणीनो सोम्यांचे नावे उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कष्टामध्ये दाखयलेले ससनिकायची देख घेया देखून आमी सांगतना थोडे फावटी कश्टावयर कश्ट पण मोग आसा जाल्यार ससनिकाय आतां पवित्र आत्म्याच्या फळां पैकी ती फळां पैकी ही फळां पळया पवित्र आत्मा मोग म्हणलो आतां पवित्र आत्मा कोण रोमाकारां बरयल्या पत्रां 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 पवित्र आत्मा आसा देवाचो मोग तुज्या काळजांत पवित्र आत्मा म्हळ्यार कितें खरोच देवाचो मोग तुज्या काळजांत आसा तर पवित्र आत्मा तुजे सवय आसा ऐका असलो बरोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान ताजो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला मोगा रुपार पवित्र आत्म्यान तुजे ते येवन बिडार केला तर तो पवित्र आत्मा मोगा रुपार तुजे ते आसा जाल्यार आतां मास गॅलेशियन चॅप्टर 5:22 ती फळां दिसतात पवित्र आत्म्याची फळां कितें ती पूण आत्म्याचे फळे मोग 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 तुजे ते पवित्र आत्मा आसा म्हणल्यार आनी एक संकेत मोग हांवें सांगलें मोग नासतना खंड संबंध ना कुस्डो मोग नाही स्वार्थी मोग नाही संसारी मोग स्वार्थी मोग कुस्डो मोग ब्लाइंड लाव म्हणटात कुड्डो मोग पूण सर्गीचो मोग कुड्डो उजवाडान जनुवायेन खुरपेन सक्तेन शांती समाधानेन दायमा काकुलतीन जिवितान आहा संसारी मोग कुड्डो सर्गीचो मोग अब्बा वर्णन करूंक जायना तसलो आतां मास भावा बहिणीनो सोम्यांचे नावे उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कष्टामध्ये दाखयलेल्या ससनिकायची देख घेया ते मोग मात्र कर सोसनीक कर दया कर सोसनीक कर दया शेगुणांनी भरून म्हाका कर मोगा शेगुणांनी भरून म्हाका पळया न्ही आज पवित्र आत्मा असल्या मात्र हें गरजेचें म्हळ्यार तुजें तें दिसता मोग तुजें तें सोसनिकाय तुजें तें दायळ्या तुजें तें कालतेपण तुजें तें बोळेपण तुजें तें स्वदमन तुजें तें स्वनियंत्रण तुजें तें हें सगळें तुजें ना जाल्यार ना भाव भयण ना जाल्यार आमी संवसारी मनशा बरी उसांबळ स्वार्थी हंकारी गरबी झगडी करचे लढाई करचे वादविवाद करचे विमर्शो करचे कोडी काडचे ह्या कोणाची दुरां सांगचे आज काय हाका समजूंक भायर वचचें म्हणना कोणी सांगची गरज ना तुझे ते पवित्र आत्मा आसतना असलें फळां संतोष मोग एकटी वाचून काढणे मोग संतोष समाधान सोसनिकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण त्या प्रवाद्यांक ते सोसनिकाय आसली म्हणल्यार स्वार्थ कितें तांचे ते आत्मा पवित्र आत्मा आसलो ह्या प्रवाद्यांनी खरो मोग आसलो लोकां ते कित्याक कारण पवित्र आत्मा ना तर खंडी जावन कोणी कितलो शिकलो केदो व्हडलो आसूं न्ही तांचे ते मोग आसल्यार तो स्वार्थी मोग नांव जोडचे खातीर या दुसऱ्यांनी बरो म्हणच्या खातीर या समाजान ताका वयर दवरच्या खातीर तो मोग खरो मोग न्ही तुजो मोग विचित मोग तुजो मोग निस्वार्थ मोग तुजो मोग धर्मार्थ मोग तुझ्या मोगान लेता सोमिया तुझ्या मोगा कांवा लेत तुझ्या मोगा कांवता नेला सोमिया
तुझ्या मोगा कांब केला दुनिया ओरगा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू ओरगा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका आनी तुमी खंयच्यान ती म्हळ्यार सनद जोडूंक शकता जाल्यार स्वता जाल्यार म्हळ्यार डिग्री करूंक सोदता जाल्यार या डॉक्टरेट करूंक सोदता जाल्यार ह्या मोगांत सनद जोडा ह्या मोगांत डॉक्टरेट करा PhD इन द डिवायन लव PhD इन द डिवायन लव रिसर्च इन द डिवायन लव तो तुम्ही वाडयल्यार सडयल्यार अबा बाबा भरतीत भरती खोली भरती जिविताची संतोषाची उल्हासाची नीतीची प्रामाणिकपणाची आहा देखून आज एक आमी घट्ट धरल्या पुरो उरल्या पुऱ्या खंयचेय कामाक येना त्या आमकां पेल्याचो मोग खरेंच दैवीक मोग आमचें तें आसा जाल्यार पेल्याचो मोग आमकां आसा आनी पेल्याच्या मोगा खातीर त्याग करूंक की आमकां देव आमकां कृपा दिता आमचे पुरासान पयस करून उडयले एका भयणी मागले न्ही गे वा आयकता आयकता पयलें काम करूंक तूं कश्ट जातालें काम करूंक तूं पुरासान बगताली कामांत जायनातलें आतां देवाचें उतर आयकोन आयकोन कांतार आयकोन आयकतना अभंगांक मोग सडटा वाडटा भरता आनी ताका कितलें काम केलें पुरासान पुरासान कितली सेवा केल्या पुरासान देखून ताणें सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका ना पुरासान खरेंच तूं मोगान सेवा करता उडोल त्या भयणीन शांतीन मागलें ल्हानशी सेवा करता हांगा ल्हानशी सेवा करता कितलो संतोष म्हाका भोगता म्हणून उडोल तिणें मागलां उक्त्यान ल्हानशी सेवा पूण जेजू खातीर करतना मोगान आमी करतना वय मू देखून आज त्या दाळ कितले कश्ट येवन दी प्रवाद्यांनी कश्टा मध्ये दाखयले सोसणिकायक देख जाया सोसणिकायेन सोसतात ते मनीस निजायकी बागी म्हूण आमी म्हणटा देखून मोग आसल्या कडेन सोसणिकाय आसा देखून कितले कश्ट आयले आमी सोसूंक शकता देखून आमी भागी योबाचे सोसणिकाये विशयेन तुमी आयकला आनी सर्वेस्परचो शेवट कितें आसलो म्हणून पळयला होय काल तुजो भाव आमचो भाव मतायस 15 दिसां पयलें ताका दाक्तर आशिल्लें व्हेल्लो दाक्तरान ताका वखद दिल्लें 15 दिसांत ताणें काणयेन काल परत ताका मेळोवंक आशिल्लें मेळोवंक वयच्या पयलें म्हजे दिसता फादर वेगळी वेगळी बरें जायना गे वेगळी वेगळी गुण जायना गे हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर सोसणिकाया विशयेन तुमी आयकला सोसणिकाया विशयान मतायस तुवें आयकलां आनी सर्वेस्परचो शेवट कितें आसलो म्हणून पळयला आनी सर्वेस्परचो शेवट कितें आसलो म्हूण तुवें पळयला कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकोळदार पळया न्ही तो दया दाखयता काकळू दाखयता तुजी सोसणिकाय सांडी नाका जॉबाक आसली ती सोसणिकाय ती वळवास योबाचे सोसणिकाये विशयेन तुमी आयकला योबाचे कितले कश्ट आयले कट्टी काणयोन ताणें पुरे खात सयत कोरपून काडल्या वय मू ती गत तुका येना बी येनाका ती परिस्थिती तुका ये म्हाका आमकां कोणाक येना पूण तशें परिस्थितीन ती सोसणिकाय ती जॉबाची सोसणिकाय तुमी जाणात आनी सर्वेस्परचो शेवट कितें आसलो म्हणून पळयला देखून देव ताज्या भुरग्यां खातीर वायट शेवट दवरिना आमचो शेवट आमची सोसणिकाय आसा जाल्यार तुज्या विशयान म्हज्या विशयान सरस्वची योजना तुज्या वायटाक न्ही हाजे पयलीं आमी आयकलां न्ही तुज्या कॅस्तेक तुझ्या हितापासत वय मू सरस्वतीची सर योजना तुझ्या आणि म्हज्या आमच्या हितापासत केदींक आमच्या कॅस्ते पासत नाही नासा पासत नाही पूण तुका आनी म्हाका आमकां आसा जे कितें सोसणिकाय ग्रेस काय ओ म्हाका सर कितें जाय ना वडवी काय नाका सोसणिकाय जायचे ग्रेस काय नाका आमकां मोग समाधान जायचे आमी कितें सुरू केल्यार तुमी कितें मुखारसून व्हरता चिंतिनात थोडे फावटी उलयल्ल्या उपरांत आमी चिंतता न्ही उलोवच्या पयलीं आमी चिंतीचे थिंक बिफोर यू टॉक वी टॉक एंड देन थिंक इट बिकम्स ओके कितें म्हणटा जाणात तुमी देखून निमाणे पूण सकडा चड म्हज्या भावा भयणीनो सोपोत घाली नाका आतां हांगा सोपूत घालचें म्हळ्यार ओडलो आनी पळय फरिजेवान आनी सादुसेवान कितें केलें पार्क केल्लें न्ही कोणाक
ताका पारकुंच्या खातीर वय मू सोपूत घालचो म्हळ्यार पारकुंचे परीक्षा करची दिल्यार मेळ्ळ्यार जाल्यार वय मू म्हळ्यार सर्त देवाचेर भावार्थ बरो असो पत्येनी विश्वास ना म्हूण जालें सोपूत विशांत ते कंतारे सोपूत घाले नाका देवाच्या नवान सोपूत घाले नाका सोपूत घाले नाका देवाच्या नवान सोपूत देवाचे नाव व्यर्थ करतात ताका शिक्षा देवाची सुखाना जात दुसऱ्यांक तूं ताका सरी करनाका नांव ताजे सुभे उसार नाका सोपूत घाले नाका देवाच्या नांवान केवळ देवाच्या नांवान न्ही जाग्यांच्या नांवान संतांच्या नांवान खंयच्याय नांवान सोपूत घालचोच न्ही कोण सोपूत घालता ताका देवाची वळख ना देवाचेर भावार्थ ना बरोवस ना पातयेनी ना मात्र ताका खऱ्या निजा देवाची वळखी ना देखून सोपूत घालचोच न्ही सर्गाच्यान जावं पृथ्वीच्यान जावं हेर कसल्याच्यानी सोपूत घालचोच न्ही कोणाक देवाचेर पातयेन आसा विश्वास आसा खरो भावार्थ आसा तसल्यांनी देवाचेर बरोवस पातयेन विश्वास दवरून जियेल्यार पुरो देव तुका सांडून घालिना वय जाल्यार वय म्हणा वय जाल्यार वय म्हणा नाही जाल्यार नाही म्हणा नात तुम्ही जडतेक सांपडतेल्यात पळयानी देखून आज तुजे मुखार म्हणजे मुखार एक विंसवण आसा हांगा वस्तर येत्रे वेळा आमी सारकें दाखोवन दिता देव वा देवसार सत वा फट मोग वा राग उजवाड वा काळोख वय मू जिवीत या नास हांगा सारकें तुमकां न्ही धर्म न्ही जात तें न्ही मुख्य हांगा तुजो भावार्थ कोणाचेर भरोसो कोणाचेर पातयेनी कोणाचेर विश्वास कोणाचेर देवाचेर तुका भावार्थ भरोसो पातयेन विश्वास करो आसा तर तुवें आनी हांवें आमी केन्नाय सोपूत घालची ताची परिक्षा करची या तर्क करची विमर्शो करचो या कोणाची जडती करची गरजच ना कित्याक रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखाणुया धन्या देवा देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तोच देव तुजो आनी म्हजो तोच देव तुजो कसो देव तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या भुरग्यांक विश्वास आसता तशेंच हांवें आनी तुवें आमी सदांच ताका रावाजे विश्वासी आनी जतना तूं आनी हांव विश्वासी तो करता तुका दादोशी आनी मायपाशी तुजें जिवीत जातलें कृपेन भरलेलें सक्तेन भरलेलें मात्र न्ही आशिर्वादीत जाल्लेलें तेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां विश्वासे रावून देव फाव करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी भक्ती समर्पिताही काणीक मोगाची काणीक संगी भेटयता जिवी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणीक आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची सर्गीच्या भरजेली आमची कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणीकी आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजेली आमची कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची
तुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा म्हणतात तसलंच जावं म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमे आमच्या निखेपत सभेच्या दावात सर्विस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या भोमोगाळ बापा प्रामाणिकपणान तुका आम्ही भेटत हे बलिदान तू स्वीकार कर. तशेंच आमचे जिवीत नितीन आणि तशेंच सतान भरलेले आणि तुका मानता तसलें जावंक तू आमकां वाट दाखय. हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार ससनाच्या देवा सर्व खालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आम्ही तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर सर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवन पावन ताणें मुकुटा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरण सोंसुकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे करारचें रगत पदकाचें बक्षान मेळच्या तुमच्या पासत समेज मनशां पासत तें वारो उरतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेरो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा आजीच्या मोरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणा आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडी सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता समेज सोडवून वळखल्या बावट त्या सोय आमचोय बावट घट खातीर कर. त्यास एकवटान आमी जेशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रितीमोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार्मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बाप
सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताने शिकयलेले ते प्रार्थना तुम्ही धैर्य घेऊन म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज खायो, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या त्या आशेंतली तशेंच मारेकारक्यास ते पिडेशिडेंतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत काय सोसणी काय तशेंच कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे देश घाल. तुझ्या कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ. तुजे तें राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक पेतां ती आमच्या जत्याने कॅस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशें कुडींक भलायकेन वकात तेंचो पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशें सामाज सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Jésus tuzo, Jésus hau tuzo, Jésus mogaso, Jésus tuzo, Jésus tuzo, Jésus hau tuzo, Jésus mogaso, Jésus tuzo. Bangara prasar, sadam kalbalso, butya prasar, sadam smolaso. Bangara prasar, sadam kalbalso, butya prasar, sadam smolaso. Surya varnisa, sadam sparzalso, Jesu tumuzo, maga sadam smogaso. Surya varnisa, sadam sparzalso, Jesu tumuzo, maga sadam smogaso. Jésus tumuzo, Jésus hautuzo, Jésus mogaso, Jésus tumuzo, Jésus tumuzo, Jésus hautuzo, Jésus mogaso, Jésus tumuzo. प्रार्थूया. भो मोगळा बाप्पा आमच्या भावार्थान सदांच सोम्या सवे एकवटान जिव तो पवित्र सभेचे मस्तक म्हणून आणि आम्ही ताच्या कुडीचे सांदे म्हणून हे सत मानून घेऊन सदांच जें कितें तुका मानवता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा येवन गेल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वसोनी यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार